आतां हो रोड तुमचो चोयल आसलो हे रोडाचे आमी 3 वर्सां जालीं आतां ह्या येताय आनी 3 वर्सां भितर एक कितें दामोर घाताय 5 वर्स हांव म्हणटा ते गॅरंटी आसनाय न्ही त्या दामरा पूण गॅरंटी आसनाय मरे आज गायलो हाल गेलो मागीर येत्या वर्सा आनी एक टेंडर काडलो आनी आमी वचोन हांव मोयन लोकांक घेवन आमी ही बली केल्ली पिदान म्हणली इन जाल्ले बिफोर मे तुका आपूण दामोर घालीत म्हूण म्हाका दिसता हांवें MLAन हाडायला न्हू कित्याक आतां जानेवारी इलेक्शन येतलें इलेक्शन येता म्हळ्यार लोकांक हें दामोर घायलो की ना तेन्ना लोकांक बरें दिसतलें पूण 5 वर्सां लोकांक दुखोवन इलेक्शनां तूं बरो करता इलेक्शन येता म्हणल्यार तूं घाना जाल्यार आमी हाडायतले ना जाल्यार आनी आतां तूं 10 दिसां भितर हे तो दामोर घाना न्ही आमी रस्त्यार उबे जातले मदीं पावस सद्दाकूच एट द कॉस्ट ऑफ टॅक्स पेयर रोड रिपेर करताय पूण एवरी नेक्स्ट इयर परतून आतां रोडा तूं चोयल जाल्यार तुमकां कळटलें हो रोड सकयल आनी सरावंडींग वयर आहा एका पोचार ड्रेनेज ना आनी म्हाका तर लक्षांत येना म्हज्या केसो टॅक्नोलॉजी जाय हो रोड करपाक हांव मागता गव्हर्मेंटाक बायल पडली हांव मागता PWD मिनिस्टर लागीं जाता तितले बेगीन हे रस्त्याचेर पोर्टफोल काडून जाता तितले बेगीन रिपेर करून लोकांक ही बरी सवलत दिवची 2 वर्सां वर्स हो रस्तो तसो जाता एकूय वर्सांनी कितलीं वर्सां आतां पोरू जाल्ला ओनू रस्तो ना वयली वयर मातूळ घालतात फातर घालतात पोना मागीर पावस येयलो म्हणटकीर ते रोखडे गेले घालतना तुमी करतना सारकेंच हें करून करात कित्याक मातसो 1 वर्सा भितर मातशें आमची दोळ्यां दुखोवन लायतात रस्तो जालो म्हणून रस्तो पळय आतां हे फातर घातले कशें जातलें